एक प्रॉब्लम तांचो सॉल्व जालो की हांगा भट बी कांय लागनाशिल्ले, बॉडी हाडटाले दवरताले, बॉडी हें करप. मेजर प्रॉब्लम आमकां जावपाक लागले सुरवातेक की असो एक भंय तयार जाल्लो लोकां भितर की आरे बाबा आमी हांगा आनी कांय करूंक शकना, कुशीन रावात तो मेला. आनी तो हातून घालून हर्सान घालून बॉडी धाडटाले ते बरोबर कोण ना. मागीर आमी मनीस दवरताले आनी ते बॉडी आमी ते हाजे कडेन पायरा कडेन पर्यंत व्हरताले आनी ते लासताले. सुरवातेक हो पासून आमकां मेजर प्रॉब्लम आयलो म्हणून आमी ते लेबररूच दवरले, 4 लेबर दवरलेले. 2 हातून कांय व्हरूंक शकना, 4 लेबर दवरून ते बॉडी आमी ते लासताले. तेन्ना ते टेररायझींग टायप अशें कितें तरी परिस्थिती तयार जाल्ली, जाका लागून गोंयभर न्हय भारतभर हो प्रॉब्लम जाल्लो. आनी गोंय स्मॉल जाल्ल्या भितर आनी हांगा सगळी बॉडीज हांगा येतालो न्ही म्हणून आमकां भंय जाल्लो. जो जे करता थंय आबा म्हणटा तो आनी तागेलो एसिस्टंट, ताका जर कितें जालें जाल्यार आमी त्रासान पडले. दामबाबान आमकां अशे तरेन वाचयले, ताका आमी सगळे कपडे घालून हें घालून तशेंच हें करताले, ओपन करूंक दिनाशिल्ले म्हणून तो उरलो. अजून तो आसा, अजून बरें करता काम. तुम्ही पळयतात GNH.